Iloilo. Yaman eh. Yaman. Karena udah usah lagi. Jod sakio. Lai wahat. Lai wahat. Wait. सकलियो सकलियो masuk. Ini चालू कर. Remi ना चालू. Lagi ya, motorin terus ah.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा ओर्ची देवा, मनीस आमच्या तुझ्या पुताक फावो तसल्या वय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें घर संभोवान निस्कोलोवंक केली आनी तिका पवित्रात्म्यान भरून तुझ्या देवीक जिवितान घेतली. हे ओपूर रचणे खातीर संतोषाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या. आमकांय मारये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा येता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. Both pictures are on both sides. Both sides are the very constrained. लागलं. काढून गोष्टी गोष्टी आणि आम्ही काय
Immaculata Conception, Ave Maria, Sancte Mariae Virginis, intercede pro nobis, intercede pro nobis, intercede pro Sodansam Jamoga Suri Saduna Kamari Mogashi क्राउन घालून काडटा कितें क्राउन फाल्यां घालपाचें ओके